Adara घेऊन जाया. After reading, book should give for gospel. Huh? I don't think so, Father, but numbers, with that numbers it is not. Keith Kyoya, page number 3, A5. देव बरो दीस दिवन तुमकां सगल्यांक तुमकां देव कृपा ह्या देव. मिसान वांटो घेवच्याक तुमकां माय मोगाचो येवकार दिता. तुमची खाजगी मागणी ते आसात ती मनांत दवरात. आनी आमी ह्या दिसांनी जाणो कशे भाशेन आमचो सगलो लोक गोंयांत, इंडियेक आनी हेरा देशांनी कश्टवतात कोविडाक लागून. आमकां मागण्यांची गरज आसा. कितें जाता, कशें जाता आनी ताचो परिणाम कितें तें आमी जाणो. तर आमी देवा कडेन मागया आनी भाग्यवान फ्रांसिसा कडेन मागया. तो आमचे पासत सदांच विनंती करता आनी आमकां राखता आनी सांबाळटा. तर आयज पयलो बर्थडे कटनी गेल डिमेलो हें भुरगें समरमता. तर त्या भुरग्या पासून आमी मागया देवान ताका राखचें आनी सांबाळचें म्हणून. त्याच प्रमाणे जेमा लुईसा पिंटो आपलो बर्थडे सेलेब्रेट करता आनी बरी सावद देवा कडेन मागता. गोरेटी कार्दोजो ही मीस भेटयता आनी देवा कारगां दिता आनी देवा कडसून बरी सावद भलायकी आपल्या पासत मागता. तर आमी सगळीं जाणां ह्या वेळार भोक्तीन ह्या मिसान वांटो घेवया. आयज आमी भाग्योत मातियेस दोर्मदूत हाचें फेस्त समरमता. ही परब जावन आसा. तर आमी आतां हे परबेंत वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीं. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, आमी जेन्ना दुसऱ्या बरोबर आसता तेन्ना आमी कशे भाशेन तांचे बरोबर हाजीर आसा. खूब पाटी आमच्याच चिंतनांनी आसा आनी आमच्या चिंतनांतल्यान भावनांतल्यान आमी तांकां हाजीर जाता. तांकां खरेपणी आमी हाजीर ना.
आमी आमकां पर्यान हाजीर ना, आमी फकत आमच्या चिंतनांनी आनी भावनांनी आसा, पूण आमी कोण तें पर्यान आमी नकळो. हे भाशेन हें एक पातक. आमी लागशिल्ल्यान एकवटून रावचें आसतना पयस रावता. हें अंतर सगळें पयस जावच्याक आनी अदीक लागशिल्ल्यान आमी देवाक आनी एकामेकाक हाजीर जावच्याक ह्या वेळार हें पातक आमचें कडसुल्लें काड म्हणून देवा कडेन मागया. आनी जेचून आमकां खूब शिकयलां कशे भाशेन मोग करूंक जाय. आमी नको आजून, पूण हें पातक आमचें ताणें शिकयलां, तो आमचे बरोबर आसा, तरी पूण आमी ताका वळखना, ताचे भाशेन मोग करिना. तर ह्या पातकांची दूख धरून देवा कडेन आतां बोगसणे मागया आनी एकामेका कडेन. हांव पातकी सोरपुदिता देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सुद्दां सांगपार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. तकल्यो बागून आशिर्वाद घेवया. सोरपुदिता देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. मोहिमा देवाक उंसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सोरपुदिता देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सुम्या देवा, देवाची शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा देवा, सगळ्या मनशांची काळजां तूं वळखताय. भाग्योद माती येसाक धर्मदुतांच्या जोम्यान घेवंक तुजे ओकणीत जाणवायेन तुवें निर्मिलें. तूं आमकां दिताय त्या पोवण्यांक पाळो दिवन आमचे सगळे जिणेंत तुज्या मोगाक मनशां मदें गोवाय दिवंक तूंच आमकां चलोवन व्हर. आनी स्वर्गांत तुज्या विंचलोल्या जोम्यांत आमकां घे. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. त्या दिसांनी भावा भयणीक उलोवंक पेद्रू उबो जालो. सुमार 120 लोक जमलोलो. ताणें म्हळें, भावा भयणीनो, जुदासा विशीं पवित्र आत्म्यान दाविदा वरवीं आदी फुडें सांगून दवरलेलीं पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां पाळून येवंक जाय आसलीं. आमचे मदलो एकलो जावनूय आनी आमचे मुन्यारपणान ताकाय वांटो मेल्ल्या आसतना तरी जेजूक धरूंक आयले तांकां वाट दाखोवंक तो फुडें सरलो. स्तोत्राच्या पुस्तकांत अशें बरयलेलें आसा, ताचें घर पाड जावं आनी तातूंत कोण रावूं न्हय. हे भायर अशेंय बरयल्लें आसा, ताचो कारबार दुसरो घेवं. देखून सोमी जेजू आमचे मदें भोंवतालो तेन्ना म्हणजे जुवांव स्नान दितालो तेन्ना तावन जेजू स्वर्गार उबान व्हेलो. तो दीस पर्यान जे आमचे सांगाती सगल्या काळार आसले तांतलो एकलो आमचे वांगडा जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचो गवाय जावं
आमी विचून काडूंक जाय. तांणी दोगांची नांवां सुचयलीं. बारसाबास म्हणलोलो जुजे आनी आडनांव प्रमाणीक आनी मातायस. आनी तांणी अशें मागलें, सोम्या, सगल्याची काळजां तूं वळखताय, तर आपल्या जाग्यार वचून जुदासान सोडलोलो तो मुन्यारपणाचो वावर आनी दोरदुतांचें काम करूंक ह्या दोगां भितरलो कोणाक तुवें विचून काडला तो आमकां दाखय. तेन्ना तांणी सोरती घाल्यो आनी सोर्त मातायासाक पडली आनी ताका 11 दोरदुतांच्या जोम्यान भितर काडलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. आपले पोरजेच्या कोरा मदें सर्वेस्पोर ताका बसयता. म्हणया, आपले पोरजेच्या कोरामध्ये सर्वेस्पोर ताका बसयता. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो वाखाणी करात. सर्वेस्पराची नांवाची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव उचित जावन. जबाब. आपले पोरजेच्या कोरामध्ये सर्वेस्पोर ताका बसयता. उदेंती तांव अस्तमेत पर्यान सर्वेस्पराचें नांव उचित जावन. सगल्या राष्ट्रां वयर सर्वेस्पोर, मोलबा वयर ताची मोहिमा. जबाब. आपले पोरजेच्या कोरामध्ये सर्वेस्पोर ताका बसयता. सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा? आपले उंच सोदरेत तो चडून बसला. ऊस तांव वोट घालून तो पळयता. स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता. जबाब. आपले पोरजेचे कोरामध्ये सर्वेस्पोर ताका बसयता. कालत्यांक तो धुलींतलो उबारता. दुर्बलांक शेतांतलो वयर काडलो. कोरां बरोबर ताका जागो दिता. आपले पोरजेच्या कोरा मदें ताका बसयता. जबाब. आपले पोरजेचे कोरामध्ये सर्वेस्पोर ताका बसयता. उद्गार. सर्वेस्पोराक, सर्वेस्पोराक, सर्वेस्पोराक जय जय. सर्वेस्पोराक, सर्वेस्पोराक, सर्वेस्पोराक जय जय. हांवें तुमकां विचून काडल्यान तुमी वचून तोखतात तसलीं फुलां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यान. सर्वेस्पोराक, सर्वेस्पोराक, सर्वेस्पोराक जय जय. सर्वेस्पोराक, सर्वेस्पोराक, सर्वेस्पोराक जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुआमा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या शिस्सांक म्हणलें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवूय तुमचो कोत्तां. म्हज्या मोगांत रावात. हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगांत हांव आसां. तशींच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजी खुशालकाय तुमचे सोवें आसचे खातीर आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. म्हजी आज्ञाही हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणें जर आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हडलो मोग ना. हांव फर्मायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें कोत्ता तें चाकर नकळो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलेंय हांवें तुमकां कळयलां.
तुमी म्हाका विचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां विचून काडल्यांत आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यांत की तुमी वेचें आनी फळां दिवचीं, तोखता तसलीं फळां. अशें म्हजें नांवी बापा कडेन तुमी मागतात तितलें तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्त. भयणीन आनी भावनो, ह्या संवसारांत चडशीं गितां आसात तीं सगळीं मोगाचेर आदारलेलीं आसा. आनी तरेतरेचे हे अणभव मोगाचे आसात तितले त्या कितलींच हजारांनी सगळ्या भासांनी कांतारां आसात. आमकां ह्या मोगांत खूब पाटी धादोसकाय मेळना. कित्याक मोग जेन्ना तातूंत अपेक्षा आसता, एक्सपेक्टेशन आसता, तेन्ना तो खरो मोग न्हय. कित्याक अपेक्षा आसली की ना आमी येवजिता आदी फुडेंच कशे भाशेन त्या दुसऱ्यान वागोंक जाय आनी हे भाशेन तें घडना. हे भाशेन घडत जाल्यार आमी मिशिनां जातले हांव. आनी खूब पाटी आमी एकामेकाक ते भाशेन लेखता. म्हज्या मनांत चिंतनान आसा तें तुमचे मदें जावंक जाय आनी हाका लागून आमचो मोग हो खरो न्हय. खऱ्या मोगान आमी दुसऱ्याक तो जागो दिता ती जावच्याक. पूण ती आनी आमी कशीं जावंक जाय? आमी जेजू सारकीं जावंक जाय. कित्याक जेजू जावन आसा खरो मोग. आनी ह्या मोगाक आमी सगळीं जाणां आशेतांव, आवडेतांव. तो पळय कशे भाशेन मोग करता पळय तो, आनी ते भाशेन आमी करूंक जाय. कित्याक तो जावन आसा आमचें जिवीत, आमी जावन आसा ताचें जिवीत. तर हें घडोवन येवंक जाय. आनी आयच्या ह्या शुभ वर्तमानांत ताणें स्पश्टपणी सांगलां, जसो बाप म्हजो मोग करता म्हणटच कितें करता तो बापाचो मोग अणभवता. अपेक्षा ना, ताचो मोग ताणें अणभवलो की ना, तो बापाचो मोग करता ते परी. तेच भाशेन आमी जेजूचो मोग अणभवंक जाय. कित्याक तो बापाचो मोग जावन आसा आनी आमी ताचो मोग करतल्या आनी ताणेन आमचो मोग केला ते भाशेन आमी दुसऱ्यांचो करतल्या. ताणेन हो आमकां हुकूम घातलेलो आसा. आनी हातून सगळें आदारलेलें आसा. तो हे भाशेन कित्याक म्हणटा? आमी चाकोर न्हय, आमी इश्ट, आमी ताचे कुडीचे सांदे. ताका लागून हें ताणें स्पश्टपणी आमकां कळयलां. आनी हे भाशेन आमी ताचो मोग करूंक जाय. ताचो मोग करूंक जाय म्हणजे तोच आमचें सगळें वो मोग करता. हे भाशेन आमचें जायत तर जिवीत जाल्यार जें आमी बापा कडेन मागता तितलें तो आमकां जेजूच्या सगळें दितलोच. मोग करात हे भाशेन, नाजाल्यार तो मोग निर्फळ आनी आमी कितलींशीं कश्टवता. तर आमी कितें करूंक जाय? तर आमी ताका एकवटोन आमचें जिवीत सारूंक जाय. जितली आमी ताका हाजीर जातले हांव आनी आमची चिंतनां, भावना, चाल, अणभव आसा तितले ताचे स्वाधीन सुस्कारांतल्यान करीत रावतले हांव, तितली आमकां तातूंतली सुटका मेळटा आनी आमी भितरल्यान स्वतंत्र जावंक लागता. चिंतना आनी भावना आमकां कंट्रोल करिना. ती आमकां जाय, ताचो आमकां उपयोग जाय, पूण आमी ती आमकां आमचें जिवीत कंट्रोल करूंक फावना. आमी तांच्या कंट्रोलांत आसूंक जाय. तेन्नाच की आमी फुडलीं पावलां मारतले हांव. आनी हे भाशेन जावच्याक तो आमकां सदांच घडोवन हाडटा. पळय कितलो वेळ आमी सगळीं जाणां ताचे बरोबर सादता. सगळीं जाणां उठलीं म्हणटच मागण्यांत रावता, न्हिदताना मागणें करीत वेता. आनी हांवें तुमकां सांगलां की
ताणें आमकां कळयलां ते भाशेन आमी मोग करीत तर ताका एकवटून रावत तर आमचें जिवीत सारकें बरें जातलें. जसो एक फांटो दाखवेलीन रिगून रावना तेन्ना ताका फळां जायना, पूण जो फांटो दाखवेलीक रिगून रावता तो सुभाव फळां दिता. तेच भाशेन आमचेंय जिवीत जावंक जाय. तर आयज आमी मातियेसाचें फेस्त समरवता न्हय. मातियेस बारांतलो नासलोलो, पूण तो एक शीस आसलोलो. म्हणजे जेजूच्या बावतिजमा दिसा तो आसलोलो थंयचो राजेर, आनी मागीर तो जेजूच्या बरोबर म्हणून तो आसलोलो. जेजू स्वर्गार वेता त्या दिसा पर्यंत तो तांचे बरोबर आसलोलो. पूण तो एकलोच न्हय, थंयसर 120 जाण आसलेले अशे शीश, पूण तांतले मदले दोगूच जाण ताणें निवडले जे सुरवातेक थान मागीर आखरेक पर्यंत जेजू बरोबर आसलेले. जुजे म्हणलेलो, बारसाबास आनी मातियस. आतां पळयात ते कितें करतात पळय ते कशे भशेन ताका निवडचो. पयले स्वतेर पेद्रूक अधिकार दिल्लो न्ही. पेद्रू म्हणटा पळय, आमी 12 जाण आसलेल्या जुदास इस्कारियोतान सगळें होगडायलें, ताच्या जाग्यार आतां आमकां आनी एकलो 12वो जाय. तर ताणें अशें येवजिलें की हांकां दोगांक आमी निवडया आनी सोर्त घालून देवान हिंच्याक नेमलोलो आसा तें देव आमकां कळीत करतलो. पूण तो मागणें करता, सायबा तूं आमची सगळ्यांची काळजाण जाणय, तुजी येवजण कितें तें तूंय जाणय. तूं आमकां कोणेन तुवें विचून काडलाय आंतलो तो आमकां कळीत कर. सोर्त घातल्यो, एक काडलो मातियेसाक म्हणून निवडलो. आतां मातियस कशे भाशेन जेजूचें उतर परगडटालो, ताच्या मनांत एक रिगलेलें की आप दमोवणी आमी करूंक जाय. सेल्फ कंट्रोल आमचे मदें आसूंक जाय. सेल्फ कंट्रोल कसो येतलो? जेन्ना आमी आमची चिंतना भावना आसात न्हय, तांकां आजीर जावन ती जेजूच्या ताब्यांत करतल्या सुस्कारांतल्यान जेजू जेजू म्हणून ते भायर काडटल्या, तेन्ना ताचेर आमचो ताबो येता. नाजाल्यार ही चिंतना भावना आमची आनी दुसऱ्यांची आमकां कंट्रोल करतात. पूण पयले सुद्दां आमचें तर आमी हे भाशेन करीत जाल्यार दुसऱ्यांकूय मागीर सोंपेपणी आमी थाऱ्यार हाडटल्या. आनी हाका लागून जे कोण चिंतनाचे भावनाचे आनी वस्तूंचे आनी सोऱ्याचे पर्यंत गुलाम जालेले आसात, वो आनिकूय वासना पळय आसात तीं आमकां गुलामपणान दवरतात. तांचे ताबो हे भाशेन आमच्यान हाडूंक जाता जेजू सोबें. आनी तें तो परगडटालो सगळ्यांक. आनी ताका लागून जे पळय आल्कोहोलीक आसात तांचो तो पात्रोण एके वतीन तो तांचे पासून मागणें करता, विनंती करता. आनी ताका लागून ताचे शीं आमच्यान वचोंक जाता. जे कोण तसलींच वासना न्हय, वेगळी वेगळी आसा, आयज काल हाचेर मोबायलाचेर खूब पळयतात, थंयसरूय तीं रोमलेलीं आसा, तें पळयना जाल्यार ती मागीर बेजार जातात. हे भाशेन दुसरे सिगरेट आनी तरेतरेचें आसा, गॅम्बलींग आसा, मडको खेळटात, तातूंतच मागीर उरतात तीं. सगळें जिवीत मागीर पिड्यार जाता. तर ताचे कडेन आमी मागया, तो ताचे कडेन आमी विनंती करीत तो आमकां तातूंतली सुटका दितलो. आनी तो पात्रोणूय हाचो थोयांचो, कार्पेंटर्स आनी जे कोण वय हे भाशेन तो तांचो पात्रोण आसा. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी आतां ह्या वेळार जेजूच्या एकवटान रावंक थोडो वेळ ते भाशेन सारया. आमच्या हात अशें उंटेन दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारान जेजू आमचे कुडींत मनांत ओतम्यांत येता ताका एकवटून रावया. आनी सुस्कार भायर सोडटना सगळे आमचे हात इतलें जेजू सवें धरून ताका एकवटून तो आमचे सवें सगळो वावर करूंक ताका सहकार करीत रावया. हे भाशेन जेजूक एकवटून आसा म्हणटोच आमच्यान आतां सगल्या आमच्या दुसऱ्या भाव भयणी पासत मागूंक जाता आनी आमचे उद्देशीन तांकांय सगळें बरेंपण फावो जातलें. भगवान फ्रांसीस शेवेर आमचे बरोबर आसा आनी ताचे कडेन आमी विनंती करया, हे सगल्या आमच्या भावांक आनी भयणांक कोविडांतली
भायर काड म्हणून आनी आमकां सगळे जाणांक राख आनी सांबाळ म्हणून तो जेजू कडेन विनंती करतलो. आमी ताचे कडेन मागया. सोर पुदिदार आनी काकलूत देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टांतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवळ्यान आयकून घे. ही अवचित सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सुरशी येता. सायबा, वॅक्सिनां भायर सरलेलीं आसा, खूब वस्तू आतां चालू आसात कोविडा पासत लोकांक इलाज दिवच्याक, पूण आमी ह्या सगल्या आमच्या भावांक आनी भयणांक, तेच भाशेन दोतोरांक आनी हेरांक, नर्सींक आनी हेर हॉस्पिटलांनी काम करतात तांकां आनी आमच्या सरकाराकूय भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय म्हणून आमी जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या कडेन मागता. आमेन. गीत घेवया, पेज नंबर 35, C16. Somestani betonci, Pormeshwarak Vodana. Somestani betonci, Dopas so pormo, Domdomit sorta sorga. Amchidana Ishvara Tuje Mukha. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पुदिदार देवा बापाक मानता तसलीं जा म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी अख्खे पवित्र सुबेच्या आदवाक सुरबेस्पोर मानून घेवं. बापा, सोर देण्याच्या दातारा बाग्योत मातियस तुज्या दोन दुत्याच्या पोरबे दिसा तुजी पवित्र सुबा तुका भेटयता तें बलिदान दोयेन मानून घे आनी भावार्थान थीर रावन उतरान आनी देखीन आमचे भोंवतणच्या लोकांक तुज्या सोडवणेचो संदेशकार जावंक तुजे कृपेची गोठाय आमकां दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराकाय उबारता, सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पुदिदार आनी शासनाच्या देवा, सोर्वकालीन सोर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणीक गोवळ्या तुजो हिण तूं कदींच साणिनाय, पूण भाग्योन दोरमदुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सुबाल चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केले आनी तुज्या हिंडाचे गोवळी तांकां नेमले. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोर दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. ऊन सर्गीन तुका जय जय, सर्वेस्पोराचे नावीन येता ताका जय. ऊन सर्गीन तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ
तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका 9व्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणीक करोराचें रगत, पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेसू, तुझे मरण आमी समरमता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा, तुझे येण्याक आमी उद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंड आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवा सोदून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परचुळीत मुखार मोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तिचे पोती बागेवन झुजे, बागेवन दौरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवले आनी त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. भयणीनो आनी भावनो, जेजू सोबे आमची सगली मागणी इंतेसांव दवरलेली आसा. ताका पोत्तून जेजू सोबे एकवटून आमी आतां सगल्या पासत मागया. आनी आमी जेन्ना हे भाशेन जेजूक एकवटोन मागतल्या तेन्ना हाचो वालोर एकदम चड. तर सगलीं जाणां काळजांत जेजूच्या एकवटान आतां आमी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुगीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्यो सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरमदूतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हयपण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसो. जेजूच्या एकवटान आमी एकामेकाक ताची शांती दिवया. देवाची शेळये, संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेळये, संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेळये, संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां.
सगळे वस्तू बरोस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमुलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटां. तुजे सुरशिलो कुडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. गीत घेवया पेज नंबर 50 D7. मागुया. सर्वेस्परा भोग काकलूत सारा बापा, ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आनी भाग्यवंत मातियेसाचे विणवणेन ह्या तुज्या कुटुंबाक सदांच तुज्या देण्यांनी बोर आनी जेजूक खरेपणी वळखतात तसली ताची साक्षीदार आमकां कोर. संवसारांत तुजी आनी आमच्या पेल्याची सेवा करून तुज्या देण्यांचें आनी आमच्या साक्षीपणाचें शुभां पीक आमकां मेळूं आनी सर्गी तुज्या भाग्यवंतां बरोबर सासणीक उजवाडाक आमी पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. आनी सोर पुदिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सदांच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी सजीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचतां आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेर कडेन मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजी विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाकाणटा. आमेन. मीस जातकूच तीर्स आसतलो. गीत घेवया पेज नंबर 179 R10. Jesu bashin, ashe amen, uloidana, wawodana. Jesu bashin, ashe mona, it's moshi pardona. Jesu bashin, sache amen, nisa nisa. Kina kina kantivo murtachi moja monachi tatana. Jesu bashin ashe amen uloidana wawudana. Jesu bashin ashe